आज तुमकां खबर आसा राती आमच्या इंडियेचो सबंद 70 वर्सां नंतर आमकां T20 दुसरी फाटी हे विजेते जाल्ले आसा आमी. ताका लागून सबंद भारतभर आज जल्लोस जाल्लो आसा आनी ताचोच एक भाग म्हणून आमी कुडचडकारांनी सगळे एकठांय जावन सगळे एक बडी एक रॅली ऑर्गनायज केली हांगा. कित्याक आमी हे जैताची आमी कितली वर्सां अशी वाट पळयताले. हे सेकंड टायम आमी विक्ट्री जाल्ले आसा ताका लागून आमी सगळे हॅप्पी आसा आनी हॅप्पी सेलिब्रेट करपा खातीर आमी रॅली काडले आसा. काल जशें सगळ्यांनी मॅच पळयली जाल्यार चड क्लोज जाली फायनल, चड अटीधटीची जाली आनी अशें दिसतालें जेन्ना क्लासन खेळटालो आनी मिलर खेळटालो आनी 30 बॉलाक 30 रन जाय आशिल्ले जाल्यार ते कप आमचे परत गेल्ले. 2014 आमी हरले, 2000 मागीर 2 वर्ल्ड चॅम्पियनशीप हरले टेस्टीच्यो, ताचे नंतर लास्ट इयरच आमी 50 ओवर्साचे वर्ल्ड कपूय हरले. म्हळ्यार आमगेल्या हातान ट्रॉफी ना काय अशें आमकां दिसलें एक क्षणाक 30 बॉलाक 30 आनी क्लासन मारतना. पूण तेन्ना मागीर म्हाका दिसता कितें तरी मिरेकल जालो आनी इंडियेच्या टिमीन आपली जिद्द आनी चिकाटी जी आसा ती दाखोवन दाखयली की बाबा खंयच्याय क्षणान हे आमकां काल दाखोवन दिलां की मनीस जर तर एक धडपडपाक शकता, जिद्द दाखोवपाक शकता जाल्यार खंयचेय तूं हरता त्या क्षणाक सुद्दां जिद्द हासील करपाक शकता आनी ती ताणें काल करून दाखयल्ली आसा इंडिया टिमीन. सुर्यकुमाराचो जो क्षण आसलो जी कॅच धरली त्या हेजेर तुजें कितें? सामको टर्निंग पॉयंट. कित्याक इट इज म्हजे कोतान तरी हांवें पळयल्या प्रेशर कॅच, प्रेशर मॅच, प्रेशर टायम आनी इंडिया सामकी फाटल्यान आशिल्ली. कित्याक जेन्ना 5 ओवरी उरिल्ल्यो तेन्ना 90% वीन वॉज फॉर साउथ आफ्रिका नॉट फॉर इंडिया आनी थंयच्यातल्यान ती 90% 100% इंडिये सायडीच्यान उलटून हाडप हें म्हाका दिसता एक मोठी विक्ट्री, मोठी जैत आनी आमकां आज परत वर्ल्ड कप चॅम्पियन कितले वर्सांनी 13 वर्सांनी म्हणपाक शकता आनी 70 वर्सांनी T20 म्हणपाक शकता. सो हें आमकां जो पळय आमकां खुशी मेळिल्ली आसा प्रत्येक फावटी हरून आज आमी जिखला जे आज सगळे खूश आसा एकवट आसा आमी कुडचडकार आनी आज दाखयल्ले आसा की जे इंडियेचे जे आमगेले आज स्वप्न आशिल्ले सगळे क्रिकेट मोग्याचे ते साकार जाल्ले आसा.